देवा माते भाशेन देवाचे मुखामोळाचे रूपकार जायात हो आयचो विशय. देवा माते भाशेन देवाच्या मुखामोळाचे रूपकार जायात पूण हो विशय आमी म्हणटा आसतना ताका पयलीं आनी एक उतर आहा. वचात आमकां सगल्यांक धाडल्यात जशे परीन वचात बाळकाची सारकी खबर घेयात म्हणून हेरोदान सांगलेले ह्या ते एक विद्वानांक तेच भाशेन आमकांय धाडल्यात. आतां कितें करपाक देवाच्या मुखामोळा भाशेन आमी जावपाक. आनी देवाचें मुखामोळ म्हटल्यार कितें, देवाचें रूप म्हटल्यार कितें, देवाचें सारकें म्हणटा आमी तें कितें. ह्या तेंपार आमी आमचें तोंड पळोवपाक आमी आरशान पळयता. बरो जाला सगलो लागला मेकअप म्हणून आमी आरशान पळयता. पूण त्या तेंपार घडयेक जेन्ना आरशेंत न्हालेले तेन्ना लोक तोंड खंय पळयतालो गाय. कोण कोण म्हणटालो तोस्तान उदक घेवन तोंड पळयतालो लोक. तोंड सारकें आहा, मेकअप सारको बसला हें पळयतालो. आतां आमकां तोस्तानूय उदक घालून तोंड पळोवपाची गरज ना आनी आमकां आरशानूय पळोवपाची गरज ना. कित्याक आमच्या फोनाक फ्रंट कॅमेरा आहा, ताचेर पासून आमकां आमचें तोंड पळोवपाक. आदीं आरशे घालताले बोल्सांनी भोंवताले, आरशे धाकटुलेच. आतां ते आरशे रिप्लेस जाले आमच्या मोबायलान. फ्रंट कॅमेरान पयलीं आमचें तोंड टाकाटीक सारकें आहा हो ना. काजाराक गेलीं, मिसाक गेलीं, खंय गेलीं, भायर सरलीं म्हणटकूच आमच्या मोबायलाक आमकां फ्रंट कॅमेरा म्हणटात तो आहा. पूण आयज आमी रूप पळोवपाक जाय तें आमचें न्हय, आरशानूय न्हय आनी आमच्या जिवितानूय न्हय, पूण आमी रूप पळोवपाक जाय तें देवाचें. आनी देवाचें रूप म्हणटात तें कहलें तें आमी नियाळ करुया. देवाचें रूप 3 उतरांनी आमी समजून घेवया. पयलें उतर म्हणल्यार काकूत, ताका आमी म्हणटा मर्सी. फाटल्या वर्सांनी एक वरस भेटयलेलें काकुतीक भेटयलेलें वरस ताचो उगडास करता. कित्याक काकुतीचें वरस म्हटल्यार कितें, देवाचो मोगूच म्हणल्यार आख्खी काकूत. देव मनशांची इतली काकूत करता की फकत तो आमकां भोगसूंक तयार. आनी 3 उतरां जीं आयज आमी सजमताली हांव ती देवाची काकूत. जशे परी आमी पळयता तोफेचीक पूत हो तो मोगाळ बापूय. जेन्ना हो पूत घर सोडून वेता आनी परतून येवपाक निचेव करता तेन्ना तो फकत चिंता हांव म्हज्या बापा सरशी वेतलो. हें इतलेंच चिंतान थंयसर रावन पयस थावन बापायक आपल्या पळयता, आपलें घर पळयता आनी बापूय आनी वगत करिना. धांवन वचोन ताका समतीच वेंग मारता. म्हणटकूच पयलें पावल पूत मारता आपल्या चिंतनांनीच वचूंक घरा कडेन आनी बापूय येवन ताका वेंग मारता. म्हटल्यार इतलो देव आमचो मोग करता, इतली आमची काकूत करता. कसल्याय पातकाच्या रेबडान तूं आसूं, फकत तूं देवा लागीं येवपाक तुजें मन आसपाक जाय. तशे परी ह्या वर्सा आमी आमचें मन आमकां जायतें आसतलें. नवे निचेव, नवी रेजोल्युशन, न्यू डिसिजन्स आनी जायती मांडावळ जी एक्चुअलायज करपाक आमी चिंता ह्या नव्या वर्साची सुरवातेकूच. जेन्ना आमी हें वर्स फुडें फुडें पावता तेन्ना मागीर आमी मातशें विसरता. जे आमी येवजण्यो केल्ल्यो, रेजोल्युशन्स केल्लीं ती मागीर सगळीं पडटात. पूण त्या पासत आमच्या मनान सदांच आसूंक जाय देव काकुती भोवन तो आमकां सदांच भोगसूंक तयार, ताचें काळीज व्हडलें. दुसरें उतर आमी नियाळ करूंक जाय तें म्हणल्यार मोग. गॉड इज लव. जॉन 3:16 आमकां सांगता देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक संवसारा पासून ओपून दिलो. आनी हेंच आमी समोर म्हणलां ह्या दिसांनी तें म्हटल्यार नातालां. नातालां म्हटल्यार देव आमचें मोदें. दीस इज गॉड्स लव. जस्ट लायक यू एंड मी. आमचे भाशेन मांसाचो, रोगताचो, त्याच बरोबर देव सैमाचोय तो. 100% गॉड, 100% मॅन. आनी हेंच करूंक शिकोवंक तो संवसारांत आयलो. देवाचो मोग आमकां दाखोवंक आयलो. तिसरें उतर आमी सोजमूंक जाय आनी तें म्हटल्यार बोगसणें. आनी त्या पासत लव इज अगेन फॉरगिवनेस. लव इज फॉरगिवनेस. आनी त्या पासत आमी एकामेकाक भोगसूंक शिकूंक जाय. ह्या नव्या वर्साचे सुरवातेक देव सगळें बक्षिता आनी सगल्यांक बक्षिता.
खुर्सार मोत्ता आसतना ताणें सगल्यांक बक्षिलीं आनी सगळेंच बक्षिलें जी ताचे उपरांत जी संवसाराक जल्माक येवची आसलीं तांकांय बक्षिलीं. त्या पासत ताणें म्हटलें, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता ताका सासणाचें जिवीत हांव बसायतां. जनरेशन्स आफ्टर जनरेशन्स आमी ही पिळगा आनी फुडें येतली ती, जो कोण जेजूचेर बाबाट विस्वास दवरता ताका सोडवण म्हटल्यार कितें, पातकांचें बोगसणें. म्हणटकूच ही देवाचें मुख म्हटल्यार ही 3 उतरां जे आमी नियाळटाव ती आयज काकूत, मोग आनी बोगसणें इन फुलनेस, इन टोटॅलिटी. हें देवाचें काळीज, हें देवाचें काळीज. मोग, काकूत आनी बोगसणें. आयच्या खेरीत परबेंत आमी भितर सोरयांची परब आमी जाणा देवा मातेची दोबाजीक परब, मदर ऑफ गॉड. आनी हाका खेरीत ग्रीक उतर आहा तें म्हटल्यार थियोटोकॉस. आनी थियोटोकॉस म्हटल्यार मदर ऑफ गॉड, देवाच्या पुताची आवय. जायते फावटी घुसपा गोंदोळाक सांपडटात जायतो लोक, देवाच्या पुताची आवय कशी जावं येता आनी जाली जाल्यार ती मागीर देव जायना. ती देव जायच ना. कित्याक सगल्या सांतां भोगतां मोदेकात वयलो दर्जो सायबीण मांयक आसा, पूण ती देव जायना. ती देवाच्या पुताची आवय जाता. आनी त्या पासत जेजू जो 100% ह्युमन पर्सन आनी 100% डिवायन. म्हाका बाबा भयणीनो, खंयचो मनीस संवसारान जेजूक अदीक लागशिल्ल्यान वळखता अशें तर विचारलें जाल्यार तो एकलोच मनीस, आनी ती म्हटल्यार सायबीण मांय. ती जेजूक भितर सावन भायर वळखता, फ्रॉम द वूम टू द टूम, आनी मच बिफोर दॅट एंड मच आफ्टर दॅट एज वेल. हें कित्याक जेजू जल्मोच्या आदीं पासून जेन्ना बोडव्या गाब्रिएलान तिका सांगलें तुजे कडल्यान पूत जल्माचो आसा तो देवाचो, ही देवाची येवजण पयलींच आदी फुडेंच तिका कळीत जाता तेन्ना ती गोडेक घुस्पता, ती गोडेक सांडटा, हें आनी कितें. उपरांत जेजू जल्मता, जेजू वाडटा, जेजूचे कोश्ट सुरू जातात, जेजू खुर्सार मोत्ता, थंयसर पासून ती जेजू बरोबर आसा, खुर्सामुळी ती आसा. मेल्या उपरांत तिचो पूत तिच्या हातान जेजूक घालतात तेन्नाय ती जेजूक आपल्या पुताचें मोडें आपल्या हातान घेता. मागीर जेजू गेल्या उपरांत संवसार सोडून शिसा बरोबर 11 शिसा मोदेकात मागणें करूंक आसतना 11 शीस कित्याक 12 हो गोड घेवन मेलोलो जुदास, 11 शीस तांचे बरोबर ती आसतना थंयसर पासून ती पवित्र आत्म्याच्या देण्याक आशेता. जेजूक ती अनुभवता. जेजू मेल्या उपरांत आनी त्या उपरांत मागीर स्वर्गारूय वेता आनी थंयसर ती आपल्या पुताक परतून स्वर्गार पडयता. म्हणटकूच not only from the womb to the tomb, but much before that and much after that as well. ती आपल्या पुताक साप सुपा भितर सावन भायर वळखता. आनी आमकां तर देवा सरशीं पावोवपाक जाय जाल्यार आमकां एकूच वाट आसा आनी ती म्हटल्यार थ्रू मदर मेरी. थ्रू मदर मेरी तिच्या हातान जेन्ना आमी घालता ती आपल्या पुताक सांगतेली जशे परीन काना गांवांत मिलाक घडली. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान दुसरो वेसवर आमकां सांगता थंयसर आनी कितें घडटा ती म्हणटा पुता तांच्या लागीं सोरो ना. उपरांत जेजू पयलींच मिलाक कोत्ता, उदकाचो सोरो कोत्ता. आमच्या जिवितांतले जायते कोश त्रास खोरीस जे आमी घेवन भोंवता दिसाच्या दिसा दिसपट्टी गरजे भायर ओजी घेवन व्हडलीं व्हडलीं भारादीक ती आमी खंय घालूंक जाय. तिच्या हातान सायबीण मांयक सांगून जेजूच्या हातान तेन्ना ती म्हणटली पुता पळय ही तुजी पोरजा तुज्या हातान घालता तांकां आयक न्हू. म्हाका बाबा भयणी न्हू आयची खेरीत परब गरजेची परब आमकां सगळ्या कातोलीक बाबार्थ्यांक आनी ती म्हटल्यार सायबीण मांय ह्या वर्साची सुरवातेकूच आमी सुरू करपाक दिवपाक आमच्या जिविताची यात्रा ह्या वर्सा 2025 फाटलें वर्स 24 सोंपून गेलें. नव्या वर्सान आमी भितर सरता आसतना आमकां दिसतालें सगळेंच न्यू जातलें, फकत तो कॅलेंडर न्यू जाता आनी त्यो पेजी फकत आमी आदत्यो पत्त्यो मागीर पत्तीता इतलेंच सगळें आहा तें उत्ता. आनी त्या पासून आमी मागीर एकामेकाक म्हणटा तूं आहा तोहेंच आहा, तूं कांयच चेंज जावंक ना, तूं आहा तोहोच आहा मरे, तूं सारकोच कांयच चेंज जावंक ना मरे. गोरकांनी गोरकार आपल्या घोवाक केस्तांव ते कफुसांव म्हणटकूच हें आमचें चलत आसता. आनी त्या पासून आमी सदांच चिंताव दुसऱ्या मनशान चेंज जावचो, पूण टच मी नॉट, हांव बरो आहा, आय एम जस्ट फायन, हांव सारको आहा. सदांच तूंच रॉंग. लेट द चेंज कम थ्रू यू.
तुजे कडल्यान पयली चेंज येवनी हांव चेंज जावपाक सोदतां. दुसऱ्याक चेंज केल्यार बरोच, कित्याक तूं सदांच सारको आसना. आनी त्या पासत आमच्या जिवितांत पयली बदलणी आमी करूंक शिकूंक जाय. दुसरो कितलोय वायट जावन तूं बरो जावंक चिंत, हें आमी करूंक जाय ह्या वर्साचे सुरवातेक. आतां आमी ह्या मातशें आयच्या वाचपांनी पयलें वाचप आमी आयकलां तें जावन आसा आमकां कितें उगडास लोकगणतीच्या पुस्तकांतलें. आनी हो जावन आसा एक प्रवास, हो प्रवेश बासायल्ल्या देशांत पावोंक जेन्ना आरोन आपले पोरजेक, देवाचे पोरजेक, इस्रायल पोरजेक घेवन वेता तेन्ना तो ताका म्हणटा देवाचो आशिर्वाद आमकां जाय, देवाचो आशिर्वाद जाय. आनी हेंच आमकां मेवता आयच्या जबाब स्तोत्रान. कृपा कोर देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. ह्या नव्या वर्साची सुरवातेक देवाचो आशिर्वाद आमकां मेळ्ळ्यार सगळें आमचें जिवीत थाऱ्यार पडटलें. दुसरें वाचप आमी आयकलां गालेसियेकारांक बरयल्लें चिटी वेले बागेन पावलोचें वाचप आमकां सांगता आमकां सगल्यांक एकूच सोमी आसा, एकूच बावतीज आमकां आसा, एकूच आमचो दोनी. आनी त्या पासत आमी जेजू सोमी एकूच गुदाड कूड आमी घडटा, द मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट, जेजूची गुदाड कूड. त्या पासत आमी सगळीं क्रिस्ती भावार्थी, कातोलीक भावार्थी आमी कोणूच वयल्या दर्जाचीं सकयल्या दर्जाचीं, कोण गरीब काळो गोरो हें आमचे मदें आसूंक फावना. तीं बायलीं आमी भितरलीं, आमी गोंयकारां तीं बायल एहलें जावंक फावना. आमी सगळीं देवाच्या फुडल्यान एक फामील, एक पाय, तुज भुरगीं आमी. हे भाशेन आमचें जिवीत जावपाक जाय. कित्याक आमकां एकूच स्नान आसा, एकूच बावतिजम आसा, एकूच सोमी आसा, एकूच पवित्र सभा आनी एकूच देव आनी एकूच आवय सायबीण माय. ते पासत आमचें जिवीत जावपाक जाय एक. जरी तर तुमकां एक बोडी दिली हातीन, घे आनी मोड म्हणून सांगलें, ही बोडी ही मोडपाक ठॅट करून मोड आनी भायर उडय. 10 बोडयो बांदून दिल्यो आनी सांगलें घे ह्यो बोडयो मोड. मोडपाक आमच्यान जावंच्यो ना, कित्याक त्यो बोडयो बरोबर घोट. तशे भाशेन आमी सगळीं क्रिस्ती भावार्थी एक जावपाक शिकूंक जाय. आमचे फिरगोजेन, आमच्या वाड्यांत, आमच्या गांवांत, आमच्या घरांत एक मन. डिफरन्सीस आसचेनान, आसतलेच, पूण आमी हे सगळे फाटीं धरून एक जावपाक आनी एक रावपाक आमी शिकूंक जाय. हें म्हणटा आसतना आयचें शुभ वर्तमानांत आमी भितर सरुया. शुभ वर्तमानांत आमी पळयता हे सगळे राखणे येतात, उदेंतीचे तेग विद्वान येतात, आनी कोण शेळया गवळी येतात, आनी हें सगळें घडटा तें सायबीण मांयक समजच ना. आनी ती म्हणटा वॉट इज हॅपनिंग, हें जाता तें तरी कितें, कितें घडटा. पूण तितूंतलीं भितरलीं उतरां आमकां सांगता तें सगळें घडटा तें सायबीण मांय आपल्या काळजान बाळगून दवरताली. दिस इज ह्युमिलिटी, दिस इज ह्युमिलिटी. आमच्या जिवितांत जेन्ना जायत्यो वस्तू वांकड्यो तिकड्यो घडटात तेन्ना आमी घुस्पता आनी वॉट इज हॅपनिंग अशें आमी म्हणटा, आमी आमकांच आनी देवाक. तेन्ना सायबीण मांय भाशेन आमच्या जिवितांत घडटात त्यो घडण्यो आमच्या काळजान बाळगून दवरप म्हणल्यार ज्यो वस्तू आमच्यान चेंज करपाक जायनान त्यो देवाच्या हातान घालप आनी एक्सेप्ट करप, ही ह्युमिलिटी. आनी जे चेंज करपाक आमच्यान जातात आमच्या जिविताच्यो त्यो आमी चेंज करूंक जाय. जायनान त्यो आमी देवाच्या हातान घालूंक शिकूंक जाय. सायबीण मांयच्या हातान सगळेंच नवें करूंक बदल करपाक जावंक ना. त्या पासत तिणेन म्हणलें ई आसा हांव दोनयाची चाकोन, जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा पोरमोणे. म्हणटकूच ही वाचपा आनी आयची परब समजता आसतना नव्या वर्सान 3 वस्तू आमी करुया. आमकां बसीन भोंवपाक कोणाक लायक ना, कित्याक आमी सगळीं प्रायवेट ट्रान्सपोर्ट, मोटरसायकल स्टार्ट मारली गेली, कार स्टार्ट मारली गेली. पूण आयज आमी बसीन या. बसीन कित्याक लागून 3 उतरां. बी, पयली बी म्हटल्यार बावार्थ. पयली बी म्हटल्यार बावार्थ. आमकां आसुनी आमच्या काळजान देवाचेर की देव आसा. ह्या बावार्थांतल्यान उपजता तो बोरमाचो की देव आमकां केन्नाच सोडचो ना आनी सांडचो ना. हो बाबार्थ सदांच पयले सुवातेर आमच्या काळजांत आसुनी हो बाबार्थ. दुसरें आमी म्हणटा यू, उमेद. आमच्या जिवितांत उमेद आसुनी. आमी कितें करता तेन्ना उमेदीन आमी करूंक जाय. जावं पवित्र सभेचो वावर, जावं आमच्या कुटुंबान, आमच्या वाड्यान खंयचोरय जावं. आनी तिसरें सोडवण. आमकां देवान सोडयलेल्या भुरग्यांचें जिवीत आमचें जावं. ती म्हणटकूच 3 उतरां बावार्थ,
उमेद आनी सोडवण ही बस घेवन आमी नव्या वर्सान भितर सरुया. बाबाड, उमेद आनी सोडवण ही आयची परब देवा मातेची दोबाजीक परब. देवाच्या आशिर्वादान भरलेली आमकां जावं आनी हे नवें वर्स 2025 आमकां सगल्यांक देवाचो आशिर्वाद जावं. ह्या खेरीत पुर्बेच्या मिसान आमी मागुया.